खेड़ा टाउन एक वोट, शांतिपुरा। हम शिमोगा सुबीत गांव लगभग 50 कूट मा ह्या गावांत वस्ती कर आसात। तांतून हिंदू, क्रिस्तावां आनी मुस्लिम भाव भी आसात। आमकां जात धर्म ना। आमची भुरगीं सक्कड मेळोन संगाता खेळटात। तांकां खेळ जाल्यार जालें। आमकां सर फेस्त परब्यो एकच। दिपावळीची गोडसण क्रिस्तावांच्या आनी मुस्लिमांच्या जिबेर करगता, तर क्रिसमसाची केक हिंदूंच्या आनी मुस्लिमांच्या घरांनी भोंवता। मुस्लिमांची खबाब बिर्याणीचो परमळ गांवभर नुस मिसलात। अशें शांतीपुरा सर संगतींनी एक आदर्श गांव। पूण कोणाची दिश्ट पडली कोण जाणा। धर्म सर विकांपरा सड विकाळ म्हणटात। हांगासरी तशेंच घडलें। कोण गी एकलो आपल्या गाडयेर इमास करचे थोडे फातर खाण घेवन वेताना एक फातर निसरन ह्या गांवांत सकयल पडटा। कोण गी तो विंचून एका कोनशात दवरता। आबडे पळया कितें जाता म्हणलें। अशें चिल्लर संगती खातीर आदर्श गांव जावन आसलो शांतीपुरा धर्माच्या लढ्यान बदललो। वडिलांनी आपल्या भुरग्यांक हेर जातीच्या भुरग्यां संगी खेळूंक धाडले ना। फेस्तां तांच्या घराक आनी जातीक मात्र सिमीत जाली। धर्मान तांच्या घराक दोरे बांदल्यात ते खरें, पूण तांची सिंटिमेंटां मन आदले बरे दीस उडास हाडतली। पयले बरेंच जियोंक तांकां बारीकच मोन जातलें। अशें आसता कोंकण युवा म्हणल्या एका संघटनान खेळा द्वारी एकवट म्हणल्या नांवान गांवां गांवां माटर एक खेळ मेळ पंद्यात आयोजीत केल्ले। ह्या स्पर्धांत उण्यार उणे 15 जाणांचो पंगड असंक जाय आसलो आनी कनिश्ट 3 जाती खातीचे हातून पात्र काणयोक आसले। शांतीपुराच्या निवासींक एक नीब जाय आसले परत तांकां एकवटान जियोंक। कोंकण युवाचे खेळ मेळ तांकां संगता हाडचें बुस्ट जालें। ती सर्व संगता मेळून ह्या स्पर्धांत पात्र खाण घेवंक तयार जाली आनी जोरान तयाराय करूंक लागली। आनी खेळ मेळाच्या खेळाच्या एकवटा वरवीं पयले बरेंच शांतीपुरा गांव एकवटाचो आनी आदर्श जावन बदललो।